Margaoites are now facing new trouble. A sewage chamber in the middle of Margao city is overflowing for the past 6 days. Ironically, it is opposite the Margao Municipal Council building, but still no action is being taken. Here's more. Locals said that sewage chambers in Margao city were recently connected to the main lines. Now, the pipes are choked up and sewage is overflowing from the chambers. The sewage water is flowing on the road and flowing out through the storm water drains. Locals also alleged that the sewage chamber's work is unplanned and haphazard, and the city air smells foul and sewage water is splashed on the pedestrians by speeding cars. Firstly, overflowing chambers are big. कितले कोणे तुम किसे पटले आज फ्यूचरन? किते आता आता कनेक्शन दिवा लागले. आणि आम्ही शेडो काउंसिल आज एक होल्ड रिपोर्ट करता आम्ही विथ फैक्ट्स एंड फिगर्स. आणि एंटायर आम्ही जे आमकडे या एविडन्स आहे ते आम प्रोड्यूस करतले एक होल्ड रिपोर्ट करता. एंटायर मॅस झाले आता जे काम केले आहे. आणि हे भाषेन सपोज ओवरफ्लो जावपाक लागले चेंबर्स जाल्यार लोकांक घरां वचून लोक आनीक दुयेंत दुयेंत पडपा सारके ही परिस्थिती जावन येवपा आसा. आतां पळय लोकांक चलोन देखून वचपाक भिरां तांकां वा बायकाचेर कित्याक स्ट्रेस करून लोकांचे आंगार हो हे सगळें चिखलाचे उदार पडटा. आनी मुन्सिपाल्टी मुखार जाती आतां हांव म्हणना मुन्सिपाल्टी थंय म्हण म्हणना हांव पूण म्हणटा हांव हार्ट ऑफ द सिटी हे भाशेन ही परिस्थिती जाता जाल्यार आनी कितें उरला. एक 15 दीस पयलीं आतां मुखार कोयंबतूरा कडेन जातालें तेज्या पयलीं आतां आपणा बाजारा कडेन ओवरफ्लो जातालें. आनी हें कनेक्शन हालींच दिल्या ह्या लायनीक सिवेज कनेक्शन हालीं दिल्लें आहा आनी ही परिस्थिती आसा. पळय आयज दोन दोन दिसांनी तुमी खणटात तें हांव म्हणटा बरो सारको प्लॅनींग करचें आनी डीप तुमी पयलीं करचें सारकें जाय तशें करचें. आनी आतां सगळें आमी आतां कंट्री थंय वत जाल्यार थंय सांगलेली सेवेज सिटी ना सामकें बरें क्लीन सामकें आनी हांगा तें बुशें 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 आनी घाणी घाणी. आ रिपोर्टर रमेश नायक राऊत फ्रॉम मारगांव.